नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर येवकार। हांव गौरीश परवामणकर। गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता। सविस्तर खबरां पयलीं नजर मारया हेडलायन्साचेर। कारवार हत्या प्रकरणात आता वेगळे मोडोवन व्यावसायिक विनायक नायकाच्या हत्या प्रकरणात हात आशिल्ल्याचो दुबाव आशिल्ल्या गुरुप्रसाद राणेची सापडली कूड। आत्महत्या काय घातपात हें कळपाक मार्ग ना। कारवार पुलीस गुरुप्रसादाच्या आशिल्ल्या मार्गार। सरकार जर रोजगार दिवपाक शकना जाल्यार आमकां सरकाराची गरज ना। सरकारी नोकऱ्यो दिवप ही सरकाराची जापसालदारकी म्हणटा मंत्री विश्वजीत राणे। भाजपा सरकारान मांडला नोकऱ्यांचो बाजार। आपाचो गोंय मुखेली अमित पालेकराचो आरोप। कोणाचो व्हिडिओ बीन करपाक वेळ ना। पॉप फ्रांसीस हांकां सेंट झेवियर्स हांच्या अवशेशांच्या प्रदर्शनाक आपोवपाक भाजपाच्या डबल इंजिन सरकाराक अपयश। लोकांच्या भावनांचो आदर करपाक सरकार परत अपयशी। विरोधी पक्षाचो फुडारी युरी आलिमावाची टिका। कुंडणे येवपी JSWच्या मायनिंगेक थळाव्यांचो येवकार, मात श्री रुद्रेश्वर देवस्थान समितीचो मायनिंगेक खर विरोध। जम्मू काश्मीरात दुसऱ्या टप्प्यात सांजे 5 मेरेन 54% मतदान। रियासी जिल्ह्यात सगळ्यात चड 71.81% जाले मतदान। आणि आता खबरो विस्तारात। गोंयांत बेरोजगारी वाडतूच आसा। रोजगार निर्मिती कडेन सरकाराचे लक्ष ना। सरकारी नोकऱ्यांचो दर आदींच थारिल्लो आसता, ताका लागून पान उमेदवारांचेर अन्याय जाता। पात्र जे उमेदवार आसा तांचेर अन्याय जाता अशें आपाचो गोंय मुखेली अमित पालेकर म्हणटा। 2027च्या वेंचणुके मेरेन सरकार बदलतले तेन्ना बेरोजगार तरणाट्यांनी निराश जावचे न्हय अशें आवाहनूय ताणें केलें। दुसरे वटेन विरोधक म्हणून आमकां दिसाक 100 गजाली आयकुपाक येतात। ह्या गजालींचेर कोणाचे व्हिडिओ बीन करपाचो आमचे कडेन वेळ ना। सरकारा आड आमकां कितेंच करपाची गरज ना, कित्याक तर तांचेच मंत्री आनी आमदारांचे एकामेका कडेन पटना अशेंय अमित पालेकार सांगता। मुख्यमंत्र्याच्या व्हायरल व्हिडिओचे फाटभुंयेर पालेकार उलयतालो। तेन्ना सरकार एम्प्लॉयमेंटाचेर उलयना। सरकार एम्प्लॉयमेंट नवो कसो जनरेट करचो हाजेर उलयना। सरकार नवे इंडस्ट्री कश्यो हाडच्यो हाजेर उलयना। आनी सरकार फक्त उलयता की तांकां मलायन कोण करता काय म्हणून। This is the state of this government. This is the fate of the youth of the state of Goa. बदल जाय, बदल हाडचो पडटलो, नवे इंडस्ट्रीज हाडच्यो पडटल्यो आनी ते करता जाल्यार करप्शन सरकारान बंद करचें पडटलें। जॉब्स विकता हें सगळ्यांक खबर आसा। चीफ मिनिस्टर जेन्ना म्हणटा की भुरगे आयचे GPSC एग्जाम आन्सर करना, कित्याक करतले? तांच्या आवय बापाय कडेन जर जॉब विकत घेवपाक पयशे आसा जाल्यारच ते GPSC एग्जाम आन्सर करतले, जाल्यारच ते कॉम्पिटिटिव्ह एग्जाम आन्सर करतले। आज प्रत्येक गव्हर्मेंट पोस्टाचो रेट ठरिल्लो आसा। कमीत कमी 10 लाख ते जर PSI किंवा त्या लेवलाचे जे पोस्ट आसा तांकां 30-35 लाख खंयच्यान हाडटले? आनी 4-4, 5-5 वर्सां काम फुकट कित्याक करतले भुरगे? हो मोठो प्रश्न आसा। आज कितलेय ते एक्सप्लेनेशन दिवं, सरकाराक मनांतल्यान खबर आसा की सरकारी जॉब जे येता कांय अपवाद सोडले जाल्यार प्रत्येक सरकारी जॉब हाजी रेट ठरिल्ली आसा। ही रेट कोण ठरयता तेय सरकाराक खबर आसतलें। सर, हे जे सरकार तुमकां ज्ञान दिता की हे तुमी करपाक जाय, कित्याक करना, डिसअपॉयंट जावं नाका। सरकार बदलतले। 2027 सरकार बदलतले, ट्रान्सपरन्सी येतली। सरकार कितले सांगो की आपूण कमिशन अपॉइंट केला विच विल गोइंग टू डील विथ अपॉइंटमेंट म्हणून कांय जावपाचें ना। जॉब खंयच्यान ना खंयच्यान तरी विकत घेतले वतले, डिसअपॉइंट जावं नाका। आमकां कित्याक पडल्यार हांचेर व्हिडिओ काडपाची गजाल? आमकां पळय एक गजाल तुका सांगता। दिसाक आमकां ओपोजिशन म्हणून 100 गोश्टी येता सरकाराच्यो। खंयच कांय रिसर्च करपाची गरज ना। सगळ्या सरकारा कडल्यान येता। एक्काय मंत्र्याचे दुसऱ्या मंत्र्या कडेन पटना, एक्काय MLAचे दुसऱ्या MLA कडेन पटना। सगळे धुसमुसता कारण जे करप्शन चल्लां तातूंत तांकां थोड्यांक वांटो मेळना म्हणून प्रॉब्लेम आसा। थोड्यांक इतलो वांटो मेळटा की दुसऱ्यांचे कॅर काडना आनी आमकां कांय करपाची गरज ना। सरकाराचेच जर कॉल रेकॉर्ड चॅक केले, CDR BDR CMन हाडचे आनी चॅक करचे प्रत्येक मंत्र्याचे MLAचे, कळटले ताका कोण कितें खंय धाडटात ते। ही परिस्थिती आसा। सो सरकार itself is doing this. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक TV।
पोरण्या गोंयच्या सेंट फ्रांसीस झेवियराच्या अवशेशांच्या प्रदर्शना खातीर पॉप फ्रांसीस हांकां आपोवपाक भाजपाच्या डबल इंजन सरकाराक अपयश आयला. लोकांच्या भावनांचो आदर करपाक सरकार परत अपयशी थारला अशी टिका विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमावान केल्या. देखून ह्या प्रदर्शना विशीं सरकारान बेगोबेग समितीची बसका घेवची आनी ह्या विशयाचेर चर्चा करची अशें युरी आलेमावाचें म्हणणें आसा. It is shocking to see due to technical snag in this double engine Sarkar and the way they have failed to invite Pope Francis for the exposition of Saint Francis Xavier. Despite a letter to the Chief Minister in 2023 and several other organizations making him a request, this government has failed, or the central government has failed to invite Pope Francis for the exposition. The last papal visit was Pope John Paul II in February 1986 when he had visited Goa and he had said a beautiful mass in Kampal Penjin, and the people of Goa were joyous over the news of the visit of the Pope Francis for the exposition scheduled in a few days. The Chief Minister should know and immediately clarify where and what went wrong. I believe that the high-powered committee that is formed for the exposition, we have met only once. We need to meet again and decide on this very important issue. There are several other suggestions also made from the Save Old Goa Action Committee. And I believe that with regards to a master plan being prepared, also what happens to the controversial bungalow at the Old Goa, what happens to the 300 crores that were asked by this government to their central engine, what happened to these 300 crores? These are questions that this government needs to answer. And I believe that, I hope that the Honorable Chief Minister looks at this issue very seriously. जम्मू काश्मीरात दुसऱ्या टप्प्यात सांजे 5 मेरेन 54% मतदान जालें. रियासी जिल्ह्यात सगळ्यांत चड 71.81% जाल्यार श्रीनगर जिल्ह्यात सगळ्यांत कमी 27.31% मतदान जाल्लें आसा. मालीम जेट्टीर नुस्तेमारी ट्रॉलराचेर काम करपी ओडिशाच्या सचिंद्र खाडिया ह्या 39 वर्साच्या कामगाराक सोमारा उसरा राती मरण आयलें. मालीम जेट्टीच्या गेट नंबर 2 कडेन एकलो जाम जावन पडला म्हणून म्हायती मेळटाच पर्वरी पुलिसांनी थंय धांव मारली. ताका ताकतिकेन जीएमसीत व्हेलो. थंय दोतोरांनी तो सोंपलो म्हणून जाहीर केलें. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण ताका बरें दिसनाशिल्लें. ओंकारे येताले आनी मोडशी पडटली अशें ताका कळटालें. कांय दिसां आदीं कुडबोण आनी मोबर जेट्टीर कोरलाची लागण जावन 6 कामगारांक मरण आयिल्लें. आतां मालीम जेट्टेरूय ह्या कामगाराक मरण आयिल्ल्यान सध्या भयाचें वातावरण पातळ्ळां. मालीम जेटी हांगासर नुस्तेमारी ट्रॉलर्साचेर काम करपी एका कामगाराक काल राती उशिरा मरण आयलें. हो जो कामगार जो आसा तो मालीम जेटी हांगासर फाटले 4 दीस जाले काम करतालो. 39 वयाचो हो कामगार मूळ रावपी ओडिसा हांगासर. ताचें नांव जावन आसा सचिंद्र खाडिया अशें ताचें नांव आसा आनी फाटले 4 दीस जाले हो कामगार मालीम जेटीचेर काम करतालो. जाल्यार काल सकाळच्यान ताच्या पोटान म्हणजे सतत दुखतालें आनी ताका लूज मोशनूय जातालें म्हणून ताका जीएमसी हांगासर एडमीट केलो आनी पुलिसांच्या म्हायती प्रमाणे जीएमसी हांगासरूच ताका मरण आयले उपरांत तांच्यांनी ओडिसा हांगासर ताका धाडून दिल्लेलो आसा अशी सुद्दां म्हायती आमकां दिल्या. जाल्यार ह्याच प्रमाणे दक्षिण गोंयांत सुद्दां कुडबोना आनी मोबोर ह्या जेटीचेर सुद्दां अशेच कांय केसीस म्हणजे 6 मासेमारी ट्रॉलर्साचेर काम करपी
बी लोकांक मरण आयलेलें आसा जाल्यार आनी 200 लोकांक म्हणजे अशेंच दुयेंत जाल्लेले आसा अशें सुद्दां म्हायती मेळिल्ली आसा जाल्यार ह्या सगळ्या प्रकरणाचेर बेगीन म्हणजे लक्ष घालपाक जाय कारण म्हटल्यार आतां लोकांक मरण येत आसा म्हणजे चिंता ही जायत आसा आनी चिंतेचें वातावरण पसरत आसा जाल्यार ह्या सगळ्याचेर सरकारान बेगीन लक्ष घालपाक जाय. गोमंतक टीव्ही खातीर हांव वर्षा आश्वेकर. फाटल्या 3 दिसांच्यान पडपी पावसाक लागून राज्या भायल्यान येवपी भाज्यांचें प्रमाण सध्या उणें जालां. बुधवारा दिवसाच्या सप्तकी बाजारात भाज्यांची शॉर्टेज दिसून आयली. दुसरे वटेन राज्या भायल्यान येवपी नवे कांदे बाजारात आयिल्ले आसा. तरी लेगीत वाडिल्ले कांद्याचें मोल कमी जावपाची आजुनूय चिन्नां दिसनात. कांद्या फाटोफाट आतां टोमॅटोय म्हारग जाल्ले आसा. दिवचलच्या बाजारात चडशी भाजी कर्नाटक राज्यांतल्यान येता. मात बुधवारा सप्तकी बाजाराच्या दिसा दिवचलच्या बाजारात भाज्यांची शॉर्टेज आशिल्ली. कर्नाटक राज्यांत नेटाचो पावस पडटा देखून भाज्यांच्या आयातीचेर परिणाम जाला अशें विक्रेत्यांचें म्हणणें. दुसरे वटेन नवे कांदे बाजारात आयल्यात तरी लेगीत चवथीच्या तोंडार म्हारग जाल्ले कांदे आजुनय सवाय जावंक ना. आतां टमाटांची दर लेगीत वाडल्या. सध्या हेर भाज्यांचे मोल स्थिर आसले तरी पावसाक लागून भाज्यो म्हारग जावपाची चिन्नां आसात अशी माहिती विक्रेत्यांनी दिली. नवो कांदो बाजारात येयलो सध्या रेट कितें आहा नव्या कांद्याची? पण जुन्या कांद्याची रेट अजून कित्याक लागून? त्यो कमी आहे ना त्यो पावसात चढ झाल्यामुळे ते क्वालिटी कमी आहे त्या लागून कमी जावंक ना. म्हणजे नवो कांदो अजून तितलो खूब येवंक ना. इतके येवंक ना कमीशी स्टॉक येयला म्हणजे ते बी 60-70 चालू होते म्हणजे रेट कमी जावंक ना. फुडल्या 8 दिसांक जातले सांगी शकना ताजे जाले वर्सा परत पावस स्टार्ट जाले कर्नाटक वयर कमी जाले ते कर्नाटक चढ जाले. आणि भाजी बाकी कशी आहा नॉर्मल रेट? नॉर्मल 60-80-70 आणि भाजी लेवल टमाटा परत वाढले पयलीं बुधवारा 40 जाले परत डेली वाडता आता 70 जाले. आणि म्हाका एक सांग पळय फाटल्या 8 दिसां पयलीं कोथंबीर 80 रुपया जुडी आसली 80 रुपये एकदम 30-20 रुपये जाले. म्हणजे फक्त टोमॅटो वाढत आता पहिले 40-50 आता 60-70 पावल्यात. आणि अजून हे ना मग कांद्याचे रेट अजून नाही ना तितकेच रेट आहे 60-70-80 तितकेच रेट. गोमंतक टीव्ही खातीर दिवचलच्यान रिपोर्टर तुकाराम सावंत. मडगांव शारांत आशिल्ल्यो उक्त्यो सुवाती वळखून त्यो पार्किंग सुवाती किंवा मल्टी लेवल पार्किंग सुविधा उपलब्ध करून हो विशय सुटावो करपाचेर भर दितले. तशेंच शारांत जंय खंय बेवारस गाडयो पार्क केल्यो आसात त्यो नगरपालिकेक कळयल्या उपरांत रोखड्योच ताब्यात घेतले अशी माहिती ट्रॅफिक उप अधीक्षक प्रबोध शिरवयकर हाणें दिली. मडगांवचे आनी ओवरऑल ट्रॅफिक सेफ्टी खातीर कितें करपा जाय हाजे विशयी डिस्कशन जातालें. सो एवरी मेंबर सगळ्यांनी सजेशन दिलां इन्क्लुडींग कावन्सिलर्स फ्रॉम ट्रॅफिक पुलीस. आमी ताजे कॉम्प्लाय करतले ऑलरेडी थोडी कॉम्प्लाय जाल्ली आसा प्लस जी सजेशन मागल्या ताज्यान फॉर एग्जाम्पल ट्रॅफिक वॉर्डन स्किम्स. सो फॉर्म्स आमी म्युन्सिपालिटी धाडून दितले. कावन्सिलरान रिक्वेस्ट केल्या की तांणी लोकांक एनकरेज करचें की ट्रॅफिक वॉर्डन जावचें. रोड सेफ्टी पेट्रोल म्हण आसा ती स्कुलाच्या भुरग्यां खातीर आसा ती आमी चालू आसा ताजेर आमी एनरोल करतले भुरग्यांक. बाकीची आमची जी सजेशन आसा खंय बोर्ड्स जाय नो पार्किंग जावं तांची कितें कावन्सिलराचें म्हणल्यार रेजोल्युशन घेतलां आनी पेंडींग आसा. सो तांकां हांवें अपील केलां जर ट्रॅफिक पुलिसा कडेन कितें पेंडींग आसा ताणें ऑफकोर्स आपल्यालें प्रपोजल घेवन एप्रोच जावचें ते रोखड्या डिस्पोज करतले. एबंडंट गाडी आहा तेजेर कितें? एबंडंट गाडयांचे आमी सर्वे करून चीफ ऑफिसरा कडच्यान आमकां लेटर आयिल्लें. ऑलरेडी आमी तें डिस्ट्रिक्ट मॅजिस्ट्रेटाक धाडला ताजेर कॉम्प्लाय जाला. आतां मिटिंगेक डिस्कस जाला जर तांणी अपील केलां कावन्सिलरांक जर तांची ऑर्डर खंय आसा जाल्यार तांणी म्युन्सिपालिटी इन्फॉर्मेशन दिवचें अकॉर्डिंगली आमी कन्सर्न ऑथॉरिटीक धाडटले काडपाची त्यो. वाटा पार्किंग जाता म्हळ्यार पूण आमचो थंय स्टाफ आसा आमी एक्शन घेता. आमी 133 नोटीस इश्यू करता लोकांक. जंय नोटिफिकेशन आसा आनी जो कोण रस्त्यार ऑब्स्ट्रक्शन करतलो ताका आमी ऑफकोर्स नोटीस घालतले वेदर ते बोर्डा एंटायर मारगांव सिटी. पार्किंगाक लागून तुमी कितें सजेशन केलां? पार्किंगाक लागून हांवें सजेस्ट केलां की न्यू लॉट्स तयार करचे ऑर मल्टी लेवल पार्किंग करचें ऑर आमी पे पार्किंग प्रपोजल धाडला तांचेरय तांकां कन्सिडर करची म्हूण हांवें रिक्वेस्ट केल्या. The State Road Safety Week, which is going to start on 14th October,
This time we want every councillor of MMC, because it's a very important municipality in South Goa district, and there are many issues linked to this road safety week. In what sense? People will get awareness. Now, today only we have shared the information, Good Samaritan law. Many people do not know that if they help a victim of a road accident, they are protected in the law. Good Samaritan law. Secondly, under hit and run cases, for example, if a person is involved in a hit and run accident, earlier opposite party is unknown, so that family was suffering. Now Supreme Court guidelines are there, central government has issued, so there is a compensation available for hit and run cases. So all these details we want to reach the public during the road safety week. सरकार जर रोजगार दिवपाक शकना जाल्यार आमकां सरकाराची गरज ना. सरकारी नोकऱ्यो दिवप ही सरकाराची जापसालदारकी आशिल्ल्याचें मंत्री विश्वजीत राणेन उलोवन दाखयलां. वाळपय भाजपाचे सदस्यत्व मोहिमे वेळार मंत्री विश्वजीत राणे उलयतालो. कमीत कमी 22,000 नोकऱ्यो तयार करून दर एका मतदारसंघात 1000भर नोकऱ्यो दिवपाक जाय. फुडल्या 2.5 वर्सांत तशें जालें ना जाल्यार आपुणूच तुमकां वेगळो विचार करपाक सांगतलो अशें तांचें म्हणणें आसा. वेगवेगळे विषय आसात ते भुरगे विचारतात बाबा रोजगार कितें हांवें पयलीं बी सांगलेलें आसा की सरकार जर रोजगार दिवंक शकना तर सरकाराची आमकां गरज ना. आयज सरकाराची जबाबदारी आसा की सरकारी नोकरी तयार करपाक जाय. साहेब मुख्यमंत्री आसतना आमी 12,000 नोकऱ्यो तयार करून आमी आमच्या भुरग्यांक वाटपाचो आमी गोंयभर आमी प्रयत्न आमी केलो. आयज मुख्यमंत्र्यान विनंती केल्या की आमकां इतले नोकऱ्यो प्रत्येक मतदारसंघात दिवपाची गरज आसा आनी आमी ते करता. इलेक्शनाक 2.5 वर्सां उरल्या. इलेक्शनाक जेन्ना 2.5 वर्सां उरल्या तेन्ना एक करून आमी हे रोजगाराच्यो संदी भुरग्यांक तयार करपाक प्रत्येक डिपार्टमेंट वायज आमकां करपाची गरज आसा. हे रोजगार करपाकूच जाय. रोजगार दिवपाची गरज आसा सरकाराक. जर सरकार यश गावना ना फुडल्या 2.5 वर्सांत रोजगार दिवपाक तर हांव तुमकां सांगता की बदल घडया. हे सरकारान रोजगार दिवंक जाय. 20-22,000 सरकारी नोकरीच्यो संदी भुरग्यांक दिवपाची गरज आसा. प्रत्येक मतदारसंघात मिनिमम 1000 भुरगे तरी लावपाची गरज आसा आनी सरकारान ते प्रयत्न करचे पडटले त्या दिशेन काम करपाक. म्हाका बी धडपडचें पडटलें तें काम करपाक. म्हाका बी धडपडून आमचे शिकलेले जे बेरोजगार भुरगे आहा ह्या बेरोजगार भुरग्यांक योग्य तरेचे रोजगार दिवपाचें काम आमचे सरकारान करपाचे प्रयत्न आमी करूंक जाय. म्हजेर जाल्ल्या टिकेचें हांव स्वागत करतां. तातूंतल्यानूच म्हाका चुको सुदारपाक मजत जाता अशें मडगांवचे आमदार दिगंबर कामतीन म्हटलां. फूल टायम मुख्य अधिकाऱ्याची आपणे मागणी केल्ली ती पुराय केल्ली आसा. वेळांत वेळ काडून संसद्या वयले प्रश्न प्राधान्यान सोडोवपाचे ताका निर्देश मुख्य अधिकाऱ्याक दिल्लेले आसा अशें दिगंबर कामतीचें म्हणणें. डेमोक्रेसी भितर प्रत्येकाक उलोवपाचो अधिकार आसा. हांव कोणाचो अधिकार नाकारना. कोणाचें कितें खंय चुकता जाल्यार दाखोवपाचोय अधिकार आसा. जें खरें जेन्युइन असलें जाल्यार इट हेल्प्स मी इन रेक्टिफायिंग. इफ देर इज सम जेन्युइन विशेस दॅट इट कॅन बी रेक्टिफायड. आय डोंट हॅव एनी प्रॉब्लेम. लेट देम एज फार एज द क्रिटिसिजम इज कन्स्ट्रक्टीव इट इज वेलकम. म्युनिसिपालिटी आतां फूल टायम तुमी सदां विचारताले आमी कोणें घालेना. डिमांड ऑफ द फूल टायम चीफ ऑफिसर इज फुलफिल्ड. एक्चुअली तुम्ही सदां म्हाका सांगलो चीफ ऑफिसर आमकां आतां गव्हर्मेंट केन्ना तरी चीफ ऑफिसर फूल टायम धाडटलो. Accordingly, now Melvin Di Costa has been sent as a full-time chief officer. I have told Melvin that he has to take 8 days time to visit everything. Sansada पळय आनी कितें पळय prepare your priority. हवामान खात्यान उक्तायल्ल्या अदमासा प्रमाण मंगळारा राज्यभरात उटंगराच्या पावसान हाजेरी लायली. फाटल्या 24 वरांत सरासरी 3.69 इंच पावसाची नोंद जाल्या. मजगती पेडणे 7.28 इंच जाल्यार राजधानी पणजेत 5.41 इंच पावसाची नोंद जाल्या. राज्यात 1 जून ते 25 सप्टेंबर मेरेन वट्ट 171.33 इंच पावस पडलो. पावसाचो हो नेट कायम उरतलो. बुधवार 25 सप्टेंबरा खातीर हवामान खात्यान येल्लो अलर्ट जारी केला. राज्यात परतीच्या पावसान धुमाकूळ घालपाक सुरवात केल्या. मंगळारा पुराय राज्यात पावसाक लागून लोकजीण विस्कळीत जाल्ली.
फाटल्या 24 वरांत पेडण्यां 7.28 इंच तर राजधानी पणजेन 5.41 इंच पावसाची नोंद जाली अशी माहिती हवामान खात्याचो शास्त्रज्ञ नाहुश कुलकर्णीन दिली. कालचा पाऊस आपल्या इथं परतीचा पावसाची आपल्या इथं थोडी सुरुवात आपण म्हणूया आणि जो परतीचा पाऊस चालू झाला आहे तो आपला राजस्थान आणि गुजरात या भागातून परतीचा आपण विड्रॉ लाईन आपण करत आहोत. सो एकंदर या पावसाबद्दल आपल्या 2024च्या पावसामध्ये सप्टेंबर महिन्याचा जो काल पाऊस झालेला आहे थोडासा परतीच्या पावसासारखंच वातावरणीय दृष्टिकोन आपण त्याला असं म्हणू शकतो. आणि काल आपल्याकडे एकंदर सर्वदूर चांगला पाऊस झाला. आपण काल रेड अलर्टसुद्धा दिला होता. 2 दिवस आधी आपण सांगितलं होतं की काल एवढा पाऊस पडेल म्हणून आणि त्यानुसार पाऊससुद्धा पडला. 185 mm पेडणे म्हणजे नॉर्थ गोवा या भागामध्ये आपल्याला चांगला पाऊस मिळाला. साऊथ गोवामध्ये सुद्धा चांगला पाऊस मिळाला. हायेस्ट 185 mm पेडण्यांमध्ये मिळालं आणि पणजीमध्ये आपल्याला 138 mm एवढा पाऊस मिळाला. वातावरणात जाल्ल्या बदलाक लागून 2005 आणि 2007 उपरांत इतल्या व्हडल्या प्रमाणात पावसान हजेरी लायिल्ल्याचे नाहुश कुलकर्णी सांगता. जून ते सप्टेंबर मेरेन सुमार 171.33 इंच पावसाची नोंद जाल्या. तशेंच फुडल्या 2 दिसां खातीर येलो अलर्ट आसतलो अशें ताचें म्हणणें. सप्टेंबर महिन्याचा पाऊस म्हणजे नॉर्मलच आहे. म्हणजे आपण जर या पूर्ण पावसाचं जर बघितलं म्हणजे जूनपासून जर बघितलं तर आत्तापर्यंत जवळजवळ 4,352 mm पाऊस आपला झालेला आहे. म्हणजे या फिगरला म्हणजे ही 46% अबोव आहे आता पूर्ण गोव्यासाठी आपण सांगत आहोत. म्हणजे एवढा किती व्हायला पाहिजे होता तर आपला जवळजवळ एक म्हणजे 291 वगैरे पाऊस आपल्याला 2961 पाऊस आपल्याला व्हायला पाहिजे होता. म्हणजे जवळजवळ टचिंग टू 3000 पण आपलं जवळजवळ झालं की ते 4,352 mm. सो ऑलमोस्ट आपण 46% अबोव सध्या पाऊस आपल्याला मिळालेला आहे. आणि सप्टेंबर महिन्यामध्ये जो कालचा पाऊस मिळाला तो आपला 3rd हायेस्ट आपण म्हणू शकतो. जो पणजीमध्ये 138 mm पाऊस मिळाला 3rd हायेस्ट आहे तो. याच्या आधी जवळजवळ म्हणजे 2005मध्ये आपल्याला 175 mm पाऊस मिळाला होता आणि त्यानंतर 2007मध्ये तोच टचिंग झाल्यावर 150 mm पाऊस मिळाला होता आणि कालचा 138 mm पाऊस. सो ह्या सगळ्या याच्यातनं 3rd हायेस्ट कालचा पाऊस झाला. आणि शक्यतो सप्टेंबर महिन्यामध्ये परतीचा जेव्हा पाऊस असतो एवढा पाऊस आपल्याला नाही मिळत. म्हणजे जास्तीत जास्त हेवीपर्यंत म्हणजे 70 mm वगैरे मिळतो. पण यावेळच्या मान्सूनचा पॅटर्न किंवा जी वातावरणीय दृष्टिकोनाची परिस्थिती होती त्यानुसार आपण त्याचा अनुमान केला होता की हा एक्स्ट्रीमली हेवी रेनफॉलकडे जाईल आणि त्यासाठी आपण रेड अलर्ट वगैरे केला होता. आणि सकाळपासूनच एक कॉन्स्टंट पाऊस आपल्याला तो बघायला मिळाला होता. सो या पद्धतीने आता जेव्हा मान्सून आता 30 सप्टेंबरला संपेल सो याचा सगळा एक सर्वासर्वी आपल्याला एक अंदाज एकंदर किती पाऊस झाला आणि एकंदर कसा मान्सूनचा होता त्याचा आपल्याला आढावा घेता येईल. उद्यासाठी आपण येलो अलर्ट देतो आहे आणि आजसाठी पण येलो अलर्ट देतो आहे. आपण 2 दिवस पुढं काही किरकोळ ठिकाणासाठी आपण हेवी रेनफॉल सांगतो पण सर्वदूर पावसाची अपेक्षा आहे. सर्वदूर म्हणजे एक 20-30 mm वगैरे पाऊस होण्याची एक शक्यता आहे. ओके सर, जसं तुम्ही म्हणालात की आज येलो अलर्ट आहे पण काल जर आम्ही बघितलं तर कालच्या बुलेटिनमध्ये आजसाठी ऑरेंज अलर्ट होता. बरोबर. आणि आज आता तुम्ही सांगितल्याप्रमाणे आज येलो अलर्ट आहे. बरोबर. म्हणजे हे असं का होतं? एकदम छान प्रश्न मॅडम. कालच्या बुलेटिनप्रमाणे आपण काय म्हणलं की कालच्या दिवसासाठी रेड अलर्ट होता आणि कालच्या बुलेटिननुसार आजच्या दिवसासाठी ऑरेंज होता. बरोबर. आजच्या दृष्टिकोनातून आजच्यासाठी आपण येलो अलर्ट आहे आणि उद्यासाठी सुद्धा येलो अलर्ट आहे. बरोबर. याचा अर्थ असा असतो की जे हवामानचे जे पॅटर्न्स असतात किंवा हवामानाचा जो अभ्यास जो दररोज आपण करावा लागतो वातावरणाचे जे बदल असतात त्यानुसार आपल्याला त्याची चेंज करावं लागतात आणि त्याला आपण अपग्रेडेशन म्हणतो. कालच्या वातावरणाच्या परिस्थितीनुसार जर आपण बघितलं असतं किंवा जे मॉडेल गायडन्ससुद्धा आहे किंवा बाकीचे जे फॅक्टर्स आहेत त्यानुसार संयुक्तिक होतं की आपण ऑरेंज अलर्ट उद्यासाठी द्यावा. कारण ती सिस्टीम जी होती वेदर सिस्टीम जी आपण बेकडनं जी येते आहे त्याचा इम्पॅक्ट जो आपल्या भागावरती होतो आहे गोवा किंवा सदर्न महाराष्ट्र कोस्टल कर्नाटका याच्यावरतीचा इम्पॅक्ट जास्त होता. आता ह्या सिस्टीमचा जर आजच्या किंवा कालच्यानुसार जर बघितलं तर ती सिस्टीम आता तो सेंट्रल महाराष्ट्र आणि रत्नागिरी आणि त्या भागावरती त्याचा प्रभाव जास्त आपल्याला दिसून यायला लागलेला आहे. आणि काल जर बघितलं तर जवळजवळ साऊथ महाराष्ट्र या भागावरती सुद्धा आपल्याला जास्त पाऊस मिळालेला आहे आणि सिंधुदुर्ग भागामध्ये सुद्धा जास्त पाऊस मिळाला आहे. सो एकंदर या दृष्टिकोनाचा अभ्यास करता आजच्या अनुमानानुसार त्याचा इम्पॅक्ट हा गोव्यावरती कमी होतो आणि जास्त इम्पॅक्ट जास्त महाराष्ट्रावरती होतं.
हे अपग्रेडेशन डिग्रेडेशन हे होतच असतं आणि हे कंटिन्यू अपग्रेड करणं याचाच हा एक आपला SOPचा सुद्धा भाग असतो. सो जे तुम्ही म्हणाला ते योग्य होतं की कालच्या बुलेटिननुसार आपण ऑरेंज अलर्टकडे आजकडे होतो, पण तेवढा त्याचा इम्पॅक्ट आज दिसून नाही आहे. त्यामुळे आपण त्याला परत एकदा डिग्रेड केलेलं आहे आणि ती माहिती डिझास्टर मॅनेजमेंट यांच्याकडून मिळालेली आहे आणि त्याच्यानुसार आजच्यानुसार आपण तो हेवी रेनफॉल करून आपण त्याला येलो अलर्ट केलेलं आहे. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक TV. ह्या आशिल्लें गोमंतक टुडे बुलेटिन. मेळ्या गोमंतकाच्या फुडल्या खबरांक पळयत रावात गोमंतक TV. पारुल यूनिवर्सिटी का ऑनलाइन MBA प्रोग्राम आपके प्रमोशन का एलिवेटर. पारुल यूनिवर्सिटी, वडोदरा, गुजरात. आम्ही